पीओपीचे गणपती येतले म्हणून हांवें ऑगस्टान मुखेलमंत्री आनी चीफ सेक्रेटरीक लेटर बरयलें. म्हळ्यार सरकाराक लेटर बरोवन सांगिल्लें की पीओपीचे गणपती येवपाचे आहा आनी तुमी प्रिव्हेंटीव एक्शन घेवची म्हणून, बॉर्डर्स टायट करच्यो म्हणून. सरकारान व्हडल्यो व्हडल्यो खबऱ्यो सांगल्यो आनी लास्टाक कांय जालें ना. आज भावार्थी गोंयकारांक जे गणपती बाप्पाक काल पांय पडल्या आनी 1.5 दिसाचो गणपती पावयला, विसर्जन जालां, ते अशे फ्लोटींग गणपतीचे फोटो पळोवन आज आमकां जे आमी पळयल्या प्रिंटाचेर बी फोटो आयले आनी जी व्हिडिओ फुटेज आयल्या ते पळोवन आमचो भावार्थ पयलीं काबार जाता. जे देवाक आमी पांय पडल्यात काल, तो असो फ्लोट जावन असो पडिल्लो बिचीर आसा, हें पळोवप हें सारकें दिसता. हे सरकारान फक्त म्हळ्यार नॉट ओन्ली लॅक्स इन इट्स एडमिनिस्ट्रेशन बट फर्दर दे हॅव ब्रोकन दे हॅव डिस्ट्रॉयड द फेथ ऑफ गोंयकार्स. जे गणपती बाप्पान मानतात तांचो भावार्थ पसून तांणी काबार केलो. हो सरकार कंप्लीट अंदाधुंदीचो आहा. हांचे बॉर्डर्स ही सामके फ्री बॉर्डर्स आहा, हांकां कांय चॅकअप ना. हे हफ्ते खातात आनी ते पीओपीचे गणपती अलाव करतात आनी ते गणपती आतां फ्लोटींग दिश्टी पडटा. आनी इतलें सगळें मुखेलमंत्र्यान उलयलें, ताजें कितें जालें? खंयचे कडेन कांय ना. सो हें पळयतकर अशें दिसता की सरकारूच गोंयांत ना. आनी हांवें मागिल्लें गणपती बाप्पा कडेन की हे सरकाराक बरी बुद्धी दिवची. ती बुद्धी येना. हांगा करप्शन सगळ्या कडेन चालू आहा, भरमसाट करप्शन चालू आहा. तांकां असेंब्लीन एक्सपोज केल्ली पसून तांकां लज ना. सगळे डिपार्टमेंटान एक्सपोज जाल्ले आहा आनी जे डिपार्टमेंट चड एक्सपोज जाल्या तांकां चड लज ना. ते चड करप्शन करता हें आमकां कळीत आयिल्लें आहा. आज पसून एक म्हज्या म्हऱ्यान रिपोर्ट्स आहात विच आर अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स, बट साऊथ कलेक्टरेटान LDCचे पोस्ट आसले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान, ते ऑक्टोबर 2023 फर्स्ट एक्झाम जाल्ली. फेब्रुवारीन स्कील टेस्ट जाली. 7 म्हयन्यांनी रिजल्ट भायर आयल्या. म्हळ्यार प्रीमॅच्युअर बेबी जालां 7 म्हयन्यान. ते कशें जालां? थंय कॅश फॉर जॉब स्कॅम आसा इनवॉल्व. हे दीस इज वॉट इज द प्रिलिमिनरी अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स कंप्लेंट्स दॅट हॅव कम टू मी. हांवें ताजे खातीर रेव्हेन्यू मिनिस्टराक फोन मारिल्लो, तो फोन काडना. ताजे सेक्रेटरी फोन काडना. मुखेलमंत्री फोन काडना. आनी ज्यो नोकऱ्यो तो बीजेपीचो सरकार गरीब गोंयकार क्वॉलिफायड लोकांक दिता म्हणटाले, त्यो नोकऱ्यो तांणी विकल्या. हो म्हजो चार्ज आहा. ते म्हजे म्हऱ्यान लोक आयिल्ले आहात, ते सांगताले एक कोण चली फोन करताले म्हणून आनी ते पयशे मागताले आनी ते पयशे दिवंक ना म्हणून तांकां फेल केल्या म्हणून. हो चार्ज आहा. आनी म्हाका दिसता हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी ओपोजिशनाकूच हें कळटा. खूब कडेन रुलिंगाक कळटा. हे रुलींग बाबू स्पॉन्सरात जो रुलींग मंत्री आशिल्लो ताणें लास्ट टायम चार्ज केल्ली की इंजिनियरींग हे PWD ज्युनियर इंजिनियरांक स्कॅम जाले म्हणून. तो चार्ज करपी ताणें आतां याद दवरूंक जाय की बाबा तुजो तरी डिपार्टमेंट तुवें सारको चलोवंक जाय म्हणून. आतां ताज्या डिपार्टमेंटान हे स्कॅम जाला म्हणून म्हजे म्हऱ्यान कंप्लेन आहा. सो आतां पळोवया मरे आतां कितें करता ती, एक्शन घेता ती. आनी 7 म्हयने कित्याक लागतात रिजल्ट भायर येवपाक? जी स्कील टेस्ट पयलीं जाल्या 7 म्हयने कितें करताले ते? काय 7 म्हयने काडटाले कितें मेळटा तें सोदूंक? हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल ती एंटायर ते रिक्रुटमेंट प्रोसेस स्टॉप जावंक जाय. हो रिक्रुटमेंट प्रोसेस जर स्टॉप जायना जाल्यार सिद्ध जाता की गोंयकारांचे जॉब सर्वसामान्य गोंयकाराक क्वॉलिफायड गोंयकार तरणाट्यांक जे मेळूंक जाय ते सरकार विकता म्हणून.